हॅलो एव्हरीवन, कशी आसात सगळी? आय होप सगळी बरी आसतली. आणि आज हांव घेवन आयला न्यू ब्लॉग तुमच्या खातीर खास. आज आसा फ्रायडे, सो हांवें केला सुंगटाचें हुमण. सो तुमकां रेसिपी दाखयता. चला तर किचनाक वचून पळोवया सुंगटाच्या हुमणाची रेसिपी. बट तुमी चॅनलाक लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करपाक विसरनाका. सो कमेंट बी करा. रेसिपी आवडली जाल्यार चॅनलाचेर कमेंट करा आणि सांगा तुमची रेसिपी ट्राय करा. थँक्यू. चला तर या रेसिपी पळोवपाक. हॅलो फ्रेंड्स, तर हें आसा आमचें हुमण तयार सुंगटाचें. सो चला रेसिपी पळोवया. हांगा हांव नाल्ल कातून घेता. एक वळें हांवें घेतला कातून. वांटप करपाक हांवें घेतल्या सोय, एक वळें, 3 मिरसांगो, 1 चमचो कोथमीर, 1 चमचो मिरी, अर्दो चमचो हळद, इल्लीशी आमटाण आनी अर्दो कट केल्लो कांदो. तर हें आमी सगळें मिक्सरान घालून वांटून घेवया. वाटता आसतना आमी लिंबू घालून घेवया. बारीक पेस्ट जाल्ली आसा. फोण्ण दिवया. फोण्णा खातीर हांवें घेतला तेल, 1 स्लीट केल्ली मिरची उडयता, सुंगटां घालता, इल्लोसो हळदी पिठो घालता, इल्लेशें मीठ घालता आनी हांगा सुंगटां बरी मिक्स करून घेता. मातशी ती फ्राय जावपा खातीर दवरता. इल्लेशें उदक घालता आनी वाटिल्लें आमी आळ्याक घालून घेता. इल्लेशें उदक मिक्स केलां हांवें. तुमकां जाय तितलें पातळ करून घेयात आनी बरो खतखतो येता तितून. चड परतून मीठ घालात आनी 2 सोलो उडयात. सोलां हांगा 2 उडयल्या. आनी वांटप करता आसतना तितून आमटाण घातिल्ली, ताका लागून सोलो 2च उडयता. सो हें आसा हुमण तयार. सो हांगासर सुंगटाचें हुमण तयार आसा. कशी दिसली रेसिपी? आवडली जाल्यार लायक, शेअर, कमेंट करात आनी म्हज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात. सो सी यू इन नेक्स्ट व्हिडिओ. थँक्यू. बाय.